फादर, मुझे गाडी बेजार करून घाली फादर. फाटल्या 3 हप्त्यात गाडी बंद आसा फादर. अचानक काल जाय म्हणून म्हाका गोत्तू ना, पूण एक तुमी बेजार केल्यार न्ही म्हजी गाडी समज जातली. पोरणी दिसता म्हणून. पोरणी फादर, तुम्ही पोरणी म्हणू नाकात की गाडी म्हज्या पाप्पा काजार जावच्या टायमार काण गेली. 25 वर्सां जाल्यात, पूण पयलें बरी आसली. फाटल्या 3 हप्त्यात बंद पडल्या. मेकॅनिकाक दाखोवन ये रे. मेकॅनिक नाका फादर, तुम्ही एक म्हज्या गाडी बेजार करा, म्हजी गाडी समज जातली. जायचंय बा राव. पाऊस आयलो, पाऊस आयलो, भितर ये, भितर ये. हे राव रे, तेंकाले पांय बंदले तुवें? तेंचे हेंगी ये नाडो फादर. ते चेडवांनी बांदचे पडला, आता चेडेय बांदतात रे. चेडवां सोडा फादर, आतां चेडे बांदतात. आमगेर पुरांनी बांदला. म्हजी ओनी आसा, ओनियेड एक माजर आसा, ओनियेन त्या माजरागे बांदला, बोकल्यांनी पुरा येवन वचो म्हणून, बोकल्याला काल जाता दीस पडटा म्हणून. सो ते एक प्रोटेक्शन फादर. ಎಂಚೆಂಚಿನ ಪ್ರತಿಭೆಲ್ ಮಾತ ಉಲ್ಲ ಅವಕಾಶ ಕೊರಿಯರ್ಲ ಪೋಡಿಗೆ. लिंबो, तो लिंबो कित्याक हाडलाय तुवें? फादर, ही एक आदले रिवाज फादर. कितें म्हणल्यार गाडी बेंजार जाल्या तक्षणा लिंबो धरणीर धरून न्हू लिंब्या वयर गाडी व्हरची. हाडे रे, तो लिंबो गाडये म्हणून दवरचो न्ही. आदल्या काळार घोड्याची गाडी पळयलाय तुवें? घोड्यो मुखार आसता आसतना ताचे पांय आसात पळय, पांयाच्या मुणांत आसा पळय, खरोच जावन वचो, इन्फेक्शन जावन वचो म्हणल्या इराद्यान ताच्या पांयांक दवरतले. पूण आज तूं तुज्या गाडये काल्याक दवरताय, गोत्तू ना.